माय यूट्यूब फॅमिली कशी आहे तुम सगळी सजमता तुम सगळी बरी आहे म्हूण आणि आम्ही आहे बरी आयज हांव हेचो एक मसाला करता हांवें जे एग्स घेयले ते उकोळ्ळे आनी तेंचे आतां वयर कावो काढा आनी हेचे 3 पियाव घेयले 2 टोमाट घेयले जिंजर गार्लिक पेस्ट घेयला थोडेशें तेल घेयला उदक घेयला जिते कोथमीर आनी हेचो मसाला घेयला तो हाफ टेबल स्पून हल्दी पावडर हाफ टेबल स्पून गरम मसाला हाफ टेबल स्पून जिऱ्या पिठो हाफ टेबल स्पून मिरसांगे पिठो आनी थोडेशें मीठ घेयला ब्लॅक पेपर पावडर घेयला मिरया पिठो आनी सुके कोथमिरी पीठ घेयला आनी आतां पयलें सगळ्या सुवात पयलें हेचो पियाव कातोता हांव न्हू हेचो पियाव घेयला तो बारीक कातोता बारीक कातरूं जाय तो न्हू फ्राय करपा जायो तुमी ही रेसिपी मागीर ट्राय करून चोया कशी जाता ती एबदर आयज जाल्यार सारकी फेवरेट टी एक मसाला ह्या दिसा एबदर म्हाका सांगता तूं मातशें रेसिपी तूं हें कर खंय आपूण मोदें मागीर आपूण घातो खंय रेसिपीज तेजी स्टडीज बी आहाय न्हू आतां एग्जाम बोगली पावल्याय न्हू तेका लागून तो म्हाका सांगता तूं कर खंय दिसांनी थोडे दीस आनी तुमी कितको कोताय ती तुमी आमकां शेअर कराय रेसिपी एक मसाला कमेंट्सां सांगाय मागीर तुमी कित कित घालून कोताय ती एक डिफरंट टायप्स आसत न्हू एक रेसिपी पियाव कातोलो आनी जिते कोथमीर घेयलो न्हू ती बारीक कातोली आनी आतां हांव न्हू ही उकोळो तांती आहाय न्हू तांकां अशें करून मातशें कट लायता कित्याक तो मसाला भितर भरपा जाय म्हूण अशें करून हें सगळें तांती हांव कट लायता मातशें आतां कट लायना जाल्यार न्हू मसाला भितर वचपा ना न्हू तेसो उत्ता न्हू फायना न्हू टेस्ट येतलो पॅन दवरला मातशें गरम केला आनी तितून आतां तेल घाता तेलूय मातशें गरम करता आनी तुमी दाखयलो न्हू ती आनी थंय तांती उकोळो ती तितून तेलां घाता मातशें सॉटे करता तेजेर तशें मीठ उडयता आनी ओके मिरसांगे पीठ घेयलो न्हू तो घाता तें बरें फ्राय करपाचें अशें करून फ्राय जावपा जाय ती फ्राय करून जाली ती आतां प्लेटीन काडटा आनी आतां ते तेलां पियाव घाता फोंड मारता आनी हो पियाव न्हू बरो करून भाजूंक जायो पियावूय बरो मोव जावपा जाय पियाव जालो तो मागीर टोमाट घालपाचें तितून बरो जावपा जाय
तुमी रेसिपी ट्राय करचोय हांव पेस्ट सारकी. असो आतां मुगे पियाव भाजत येयलो आनी तितून आतां टमाट घाता कातलो ती बरी भाजयता णव जावपा जाय ती. बरी सॉफ्ट जावपा जाय ती टमाटां सारकी. टमाटे बरें करून जालें सॉफ्ट आनी आतां तितून आल लसणीचो पेस्ट घालता तुमी दाखयलो तो. तोय बरो करून मिक्स करता. आतां वचो मसाला गेलो तो घाता. सुके कोथमिरे पिठो, जिऱ्या पिठो, हल्दी पावडर, गरम मसाला, मिरयां पिठो आनी तशें सांगे पीठ घायला आनी तो एक बरो मिक्स करपाचो. मिक्स जावपा जाय तें सारकें मिक्स जावूंक जाय. चपाट्यां कडेन बी खावपा बरी लागत तें एक मसाला कित्याक ड्राय न्हू तें तेका लागून. आनी तितून आतां जो उदक येयलो न्हू तें घाता. उदक घाता आनी मातशें फरकत काडटा उदकाक. आनी मागीर तितून तांतीं घातलें ती फ्राय करून दवरलो हांवें ती. आतां बरो करून फरकत येयलें तें उदक घाल आनी तितून आतां ती तांतीं घाता फ्राय करून दवरलो ती. आनी स्लो फ्लेमीचेर तूं शिजयता तांकां. मातशें दाखयता आनी शिजयता. तो मसाला भितर बरो जाय न्हू तेका लागून. सोय काय जालें तें एक मसालाचें आनी तितून आतां कोथमीर घाता. बरी ड्राय केला जावपा जाय ती. आनी आतां गॅसी फ्लेम बंद करता. Thanks for watching guys, and if you like channel like করবাই সোনাকা and friends আমরা শেয়ার করাই, নি নিউ হাদি সাবস্ক্রাইব করাই.